नमस्कार वीक्षकांनो, संडे स्पेशल कार्यक्रमाक हांव विनोद गंगोळी तुमकां मोगाचो येवकार आशेतां. वय आज ह्या कार्यक्रमांत संपन्मूळ व्यक्ती जावन आमचे सगळे हांगासर हाजीर आसात. मानादीक दोतोर प्रतापानंद नायक गोंयांत. आनी आज एक विशेष विशयाचेर आमी हांगासर भासाभास चलयतले आनी तो विशय जावन आसा फितिसपण, भक्तीपण आनी व्यापारीकरण. विशय विशेष जावन आसा आनी ह्या विशीं जाणवाय आनी म्हायती वर्त्या अपुर्बायेची ती जावन आसतली. देखून पयल्यान पयलें ह्या कार्यक्रमांत आमचे संगी हांगासर म्हळ्यार दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या स्टुडियोंत आमचे संगी हाजीर आशिल्ल्या मानादीक दोतोर प्रतापानंद नायक हांकां जमल्ल्या आमच्या सर्व पळोवप्यांच्या नामी पयल्यान पयलें आमी तांकां स्वागत करया. फादर, भोव अपुर्बायेच्या ह्या कार्यक्रमाक तुमी हांगासर आयल्यात. तुमची माहेत आमच्या पळोवप्या संगी वांटून घेवंक आयते जाल्यात. देखून तुमकां ह्या भोव अपुर्बायेच्या कार्यक्रमाक मोगाचो येवकार हांव मागतां. देव बरें करूं. फादर, आजकाल परिगत पळयल्यार दोन विशय आमकां उठोवन दिसतात. ती पयली विशय जावन आसा भक्तीपण आनी दुसरी विशय जावन आसा फितिसपण. भक्तीपण आनी फितिसपण अशें मिसळण आसात की भक्तीपण म्हळ्यार कितें, फितिसपण म्हळ्यार कितें, ह्या मदें ताचो तफावत सोदून काडचेंच बारीक कश्टाची परिगत जाल्या. आनी तितलेंच मात्र न्ही, ह्या भक्तीपणाच्या मदें आनी फितिसपणाच्या मदें अनेक विशय मिसळून आसा. तो जावन आसा व्यापारीकरण. ह्या गंभीर विशयाचेर चर्चा सलोच्या ह्या पावंडार आमी आसतना पयल्यान पयलें म्हजें एक सवाल जावन आसा. फादर, हें भक्तीपण म्हळ्यार कितें, या फितिसपण म्हळ्यार कितें, हाचे मदलो तफावत कशें आमी जाणा जावयेत? पयले सुवातेर भक्तीपण म्हणल्यार कितें तें आमी समजून घेवया. देवाची जी भक्त आमी करता वा भक्ती करता तें भक्तीपण देवाचें. कित्याक देव सर्व वस्तूंचो रचणार, ताचे प्रसानी वड सकत ना. जेन्ना आमी ताची भक्ती करता तें भक्तीपण जाता. आनी तें भक्तीपण, देवाचें भक्तीपण आमकां देवाक लागीं हाडटा. आतां भक्तीपण वा फितिसपण हांचे मदें अंतर आसा वय, अंतर आसा. पूण खंय भक्तीपण सोंपता आनी खंय फितिसपण सुरवात जाता हें सांगूंक तितलें सोंपें ना. कित्याक म्हणल्यार जें कितें म्हाका भक्तीपण म्हूण दिसता तें तुमकां फितिसपण म्हूण दिसूं येता. आनी जें कितें तुमकां फितिसपण म्हूण दिसूं येता म्हाका तें भक्तीपण जावं येता. वा अनेकट्याक जें कितें भक्तीपण म्हूण दिसता तें म्हाका फितिसपण म्हूण दिसूं येता. अशें आसा. पूण इतलें आसून सयत कांय गजाली स्पश्टपणी म्हणूंक जातात फितिसपणाच्योच गजाली. कांय देखी दिता. आमच्या एक लोकांचें एक चलतें चिंतप, क्रिस्तांव मनशाचेंच म्हणून न्हय, हांगा भारतांत आसा. तूं खंयच्या एका बऱ्या कामा खातीर आतां घरांत जावन तुजो पांय भायर घालताय. वाटेर जर एक काळें माजर आयलें, तें बरें न्हय, ती बरी खुणां न्हय, पण त्या दिसा ती कार्यावळ रद्द करतली मनशां आसात. हें हांव म्हणटा फितिसपण. कित्याक त्या काळ्या बाजाराक आनी जें कितें काम तूं करूंक वेताय ताका कितें असो भितरलो संबंद आसा वय. काळें माजर एक देवाची रचना, ताचो रंग काळो. आनी काळ्या माजरच कित्याक अशें हांव म्हणटा. धवे रंगाचें आसल्यार तुका जाता वय, वा दुसऱ्या रंगाचें आसल्यार जाता. काळेंच कित्याक न्ही, हें म्हजें पयलें सवाल. मागीर थोड्यान पळया, खंयची कार्यावळ बरी दवरतना चड करून रोस, क्रिस्तांव लोकांक रोस लागता काजाराक. तसो रोस काजाराचो भाग न्हय, तो जायच म्हणून ना, पूण जावं
आमच्या संप्रदाया प्रमाणे काजारा पयला बरेच कडेन रोस आसता. तो खंय शुक्राराचो जायना. म्हजे सवाल कित्याक शेनवाराचो तरी जायच ना. कित्याक शनी ग्रहाक लागून काय. कित्याक शेनवार हें उतर शनी ग्रहाक लागून आमी ते कन्नडांत आनी ते शनिवार मराठीन ती शनिवार आमकां ते शेनवार जाला. ताका लागून काय कितें संबंद आसा त्या शनी ग्रहाक आनी रोसाचे कार्यावळी. आनी आपणे दिसाची नांवां ठरयल्लीं कोणें देवान ठरोवंक ना. देवाक वेळ काळ लागना. ह्यो वेळ काळ लागता आमकां मनशांक म्हणून आमी म्हणटा ही घडी हे मिनूट हो सेकंद वर मागीर दीस रात हप्तो म्हयनो वर्स हें सगळें आमी वेळ मेजूंक एक वापरलें साधन. पूण तो खंयचोय दीस बरोच देवाच्या नदरेंत आमकां मात दिसता शेनवार जायना रोस करूं. ही एक फितीसपणूच म्हणटा. म्हणजे अशें एक कांय गजाली आमच्या मदें आसा फितीसपण. आनी एक फितीसपण ताचे विशीं चड हांव मागीर उलयतां. लोक आतां आमचे कडेन येता फादर मिठाचेर बेसांव. कित्याक न्ही फादर तें जाय म्हाका तुमी ताचेर बेसांव घाला. हें आतां आयल्या सुरू जाला ही गजाली. म्हज्या भुरगेपणान आमी खंय इगर्जेक मीठ व्हेलें आनी ताचेर बेसांव घालें असलें कांय पळोवंक ना. कित्याक मिठाक आनी भक्तीपणाक कितें संबंद आसा. कांयच ना. म्हणटच पूण थोड्यांक तें भक्तीपण म्हजें आसला मनशाक तें पितीसपण वो जायत्यांक म्हाका एकल्याच आसलें पितीसपण. अशें कांय गजाली पितीसपणाच्योच गजाली आनी कांय गजाली भक्तीपणाच्यो गजाली. पूण तो फरक असो सारको अशी एक लायन वळण हें भक्तीपण हे वटेन आसलें आनी हाचे वटेन आसलें सगळें पितीसपण म्हूण सांगूंक भोव कठीण फादर आतां तुमी थोडे दृश्टांत दिली. फॉर एग्जाम्पल काळ्या माजरा विशयांत आनी तशें जायते दृश्टांत आसात आमच्या समुदायांतच आसात आनी आमच्या समाजीन ते आमकां पळोवंक मेळटात. फॉर एग्जाम्पल पेटो बॉम्ब मारल्यार ताका मेल्ले दिसले येता. असले विविध रितीची पितीसपणां आसात. हे हांवें आतां सांगचे समाजीक आनी संप्रदायाचे प्रकार आनी क्रिस्तांव आनी अक्रिस्तांवांच्या मदें चलोन आसात. पूण आमच्या कथोलिकाच्या मदें असली पितीसपणां आसूंक साध्यता आसा की आसूं नये. कित्याक आमचो भावार्थ आसचो जिव्या देवाचेर आनी आमकां देवाची वळख जी जेजून दिल्या तो देव म्हणल्यार एक भिरांकूळ व्यक्ती न्ही. पयले स्वतेर देव म्हणल्यार एक मनीसच न्हय हें आमी समजून घेवंक जाय. देव म्हणल्यार एक अगणीत अपरमीत चिंतूंक सकनासली तसली ती सकत. आतां ती सकत आसा पळय ताका आमी देव म्हणटा. पूण जेजून आमकां तें वळख दिली. म्हजो बापूय तो मोगाळ मोवाळ तो तुका सदांच राखून रावता ताचे लागीं येवंक. तो तुका पोक्षिता. तो दयाळ मोवाळ अशें असल्या देवाची वळख दिल्ल्या वेळार थंय आमकां पितीसपणां जागोच ना. पितीसपण केन्ना येता तेन्ना तुका भिरांत आसा हें हांवें करिना जाल्यार म्हाका अशें जातलें देखून तें अशेंच करूंक जाय म्हणलें एक चिंतप आसा पळय. आनी तें भिरांतीन जाता लोकां मदें. तें करिना जाल्यार म्हाका कितें तरी वायट जातालें. जेन्ना हे भिरांतीन जें कितें जाता तेन्ना पितीसपण भक्तीपण भिरांतीन येना. भक्तीपण तूं मोगान करताय उमेदीन करताय उर्बेन करताय आनी तुका तें जाय. देवाक तें लागीं हाडटा. भक्तीपण तुका देवाक लागीं हाडटा. पितीसपण तुका देवातान पयस व्हरता. तूं भिरांतीन ताका कशी करूंक हांवें करूंक जाय. हांवें जर अशी पुजा करूंक ना नाजाल्यार अशी वात पेटोवंक ना म्हाका कितें जायत येता म्हणून आनी एक पितीसपण पळय. हाच्या आदीं सांगलां आनी तुमी जाणा हें मागणें तुमी करूंक जाय आनी हें करतच आनी तुमी 10 जाणांक धाडूंक जाय ना जाल्यार तुमकां वायट जातलें. तें कोणाक पळय तें मागणें आतां तें मोबायलाचेर येता.
तो मनीस कितें करता तें मागणें करता. मागीर तो 10 जाणांक हांवें धाडूंक जाय म्हूण सोदता, कोणाक धाडूंक जाय म्हूण, नाजाल्यार ताका वायट येता म्हणजे परत्यान हे भिरांतेन करता. तें मागणेंच न्हय. मागणें तुवें देवा लागीं तुका कितें जाय तें मागताय आनी विवितराची मागणी आसात ती गजाल वेगळी. पूण तूं भिरांतेन करिना. भिरांतेन केल्यार तें पितीसपणूच. समजलें न्ही तुमी. म्हूण पितीसपणाक आमच्या क्रिस्तांव धर्मा मध्ये वा क्रिस्तांव लोकां जागोच ना. आनी तो लोकांनी दिला जाल्यार तें एक दुर्दैव हांव म्हणटा. हें आमी काडूंक जाय. देवाचो मोग आमकां गरजेचो. देवाची भिरांत. आतां देवाची भिरांत म्हणल्यार 2 तरान ताचो अर्थ जाता. एक म्हणल्यार हांवें करीत जाल्यार देव म्हाका कितें करीत शिक्षा लायत, ती भिरांत चुकीची. ती भिरांत चुकीची. आनी एक देव भिरांत म्हणल्यार ताका आमी इंग्लिशेंत रेवरन्स म्हणटा वा कन्नडा भाशेंत गौरव, हिंदी भाशेंत आसता गौरव हांव दिता. तो म्हजे परस श्रेश्ठ. ताच्या मुखार हांव म्हजी मान बागयता. ताच्या मुखार हांव एका विशिश्ट पद्दतीन चलतां, वागतां, उलयतां. तें बरें आसा. तें बरें आसा. ताका आमी देव भिरांत म्हणलें उतर वापरलां. देव भिरांत बरी. पूण देवाची भिरांत घेवन तूं जियेताय जाल्यार तूं देवाक लागीं येनाय. तेन्ना तूं पितीसपणाच्या वाटेर वता. सो तशें तुमी आतां देवाची भिरांत आनी देव भिरांत हाचे मदलो एक संपूर्ण रितीचो विवर तुमी आमकां दिलो. आतां आमच्या समाजींत या आमच्या कॅथोलीक धर्मांत आमी पळोवचें जाल्यार आनी एका कुशीची एक जणक हांवें तुमचे लागीं विचारची. फॉर एग्जाम्पल तेल, मीठ, उदक, आर्लुग्यो, अजापाच्यो इमाच्यो, अजापाचे पायनेलां ह्या विशयांत तुमचे अभिप्राय कितें फादर? म्हजी हातूंत जायत्यो गजाली सांगच्यो आसात. थोड्यो सांगता. आतां आमी पास्कांच्या जागरणेच्या राती आमी उदक म्हणजे इगर्जेंत ताचेर ते आशिर्वाद घालून तें बेंजार जाल्लें आसता उदक. तें मागीर आमचो लोक घरा हाडटा आपल्या घरांत. एक उदक पवित्र केलां तें आसलें. आनी एक आसलें फेब्रुवारीचे 2 तारखेर जेजूक टेंपलांत भेटयल्लो दीस. त्या दिसा वाती व्हरताले आनी वातींचेर एक बेंजार केल्ली वात म्हणून घरांत येताली. रामाच्या आयतारा म्हळ्यार ताळयांच्या आयतारा माडाची चुडती जेजू जेरुसलेमांत गेल्लो आनी त्या वेळार तांच्या लोकान ह्या जैतुनाच्या रुखाची ऑलिव्ह रुखाची ताळी घेवन जेजूक स्वागत केल्लो. त्या उगडासाक आमी माडाच्यो ताळयो व्हरताले. ताचेर आशिर्वाद घालतालो विकार आनी मागीर ती आमी घरांत हाडटले. इतल्योच वस्तू आसल्यो. आनी एक आसलो धूप. कित्याक म्हळ्यार आमच्या घराण्यांत भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक धूप घालतात. देखून तांकां दिसलें आमच्या मालगड्यांक धूप ताचेर बेसांव जाचें म्हूण. थंय धुंपाक बेसांव घालची लितुर्जी ना. तशें उदक बेंजार करची लितुर्जी आसा. वातींचेर बेसांव घालची थंय एक लितुर्जी आसा. आनी हे ताळयो बेंजार हाचे आसा. पूण हाका ना. खंयच्याक धुंपाक ना. पूण त्या पास्कांचे जागरणेच्या राती थंय पास्कांच्या वातीचेर बेसांव घालतात आनी करतात ते उज्याचेर. तेन्ना लोक तें धूप दवरतालो. हें लोकांची एक परंपरा ती. तें जाय वय. आतां थंय आशिर्वाद घालनासलो धूप तुवें घरा वापरला तर जायना वय. जाता. हांव म्हणटा पत्त्यान ती एक परंपरा. कोणाक तें पितीसपणी म्हूण दिसूं येता. म्हाका कांय ना. तूं सांगचें कांय ना त्या धुपा बद्दल. इतलेंच आसलें. पूण आतां मीठ आयलें. कित्याक मीठ आयलें म्हाका कांय कळीत ना. मिठाचो कितें उद्देश थंयसर. मागीर तें मीठ हाडून करचें कितें हांव जाणा. म्हळ्यार तें मीठ तुवें जेवणाक घाल्यार तें तुजें जेवण बरें जाता गे. हांव जाणा तें कित्याक वापरता हांवूच जाणा. अशें मीठ आयलें. आतां अजापाचे आर्लूक म्हणलें तुवें हो अजापाचो खुरीस.
आतां खुरीस घेवया पयलीं. ओके. खुर्साक ताचे इतल्याक म्हत्वच ना. खुरीस म्हणल्यार जुदेवांक भिरांतीचो, नालिश्याचो, लजेचो, वळवळाचे एक चित्र तांच्या दोळ्या मुखार येतालें. कित्याक जुदेव कोणाक खुर्सार मारिनासले, तांणी फातरान मारचें, फातरान मारून मनशाचो जीव काडचो अपराध केल्ल्याक. खुर्सार मारची परंपरा रोमाकारान आपणायली. ती सुरू जाली बाबिलोनिया शारांत. ती जेन्ना रोमाक पावली रोमाकारान ती आपणायली. देखून खुरीस खंय आसतालो गांवां भायर. पूण तो लजेची खुणां आसली ती आतां जैताची खुणां जाली. ती आमकां क्रिस्तांवांक अस्मिताय जाली. कित्याक जेजूक खुर्सार मारलो आनी तो जिवन जालो. जेजूच्या जिवनपणाक लागून आतां खुरीस आमच्या अस्मितायेची खाशेलपणाची खुणां जाली. जेजू तर जिवन जावंक नासलो तर खुरीस नालिशायेचे वळवळाची एक कुरू जावनूच उरता आसली. पूण तो जेजूक लागून खुर्साक म्हत्व येता. देखून आमच्या खंय तरी घराचेर एक खुरीस काडलो वो कोण गळ्यांत ते खुरीस घालता तर हो एक क्रिस्तांव मनीस म्हूण आमी मानता. आतां गळ्यांत कोणें खुरीस घालूंक येता ती गजाल वेगळीच. पूण चडशे आमी म्हणटा क्रिस्तांव मनीस गळ्यांत ते खुरीस घालता. ताच्या घराचेर खुरीस आसता हो कंपाउंडाचेर आसता शेड आसता. आतां अजापाचो खुरीस. अरे अजापाचो खुरीस म्हणल्यार आमचे कडेन आतां ज्या खुर्सार जेजूक खुर्सार मारलो तो खुरीस आसा वय. तो एक खुरीस आसलो जाल्यार तुमी अजापाचो खुरीस म्हणल्यार हांव कांय म्हणचो नासलो. तो खुरीसच ना. आतां आमचे कडेन अशें सगळें दुसरें. मागीर तो कसो अजापाचो खुरीस जाता. खुरीस फकत आमची खुणां म्हणली न्ही हांवें, आमच्या अस्मितायेची खुणां म्हणली न्ही. मागीर वच कित्याक अजापाचो खुरीस आनी तो कित्याक न्ही म्हणल्यार आमी म्हत्व कोणाक दिता? जेजूक न्ही, त्या खुर्साक. गोंयांत आसा तो फुलांचो खुरीस म्हूण बांबोलीक आसा. थंय कितलो लोक येता, हिंदू लोक येता, मागणे करता, फुलांचो खुरीस म्हणटात ताका. ओके. आनी साश्टीनान एक खांदी खुरीस म्हणून आसा, खांदी खुरीस. थंय लोक आसतात. तो अरे ही सगळी हांव तुमकां सांगता हें धर्माच्या नांवान चलची फितीसपणां. आनी एक फावटी अशेंय जाता आमी लोकांचे फुडारी, धर्मगुरू, पाद्री हातूंत बुडता आनी आमीच तें मागीर लोकांक करूंक सोडचें. लोकांक आमी हातूंत जाणवाय दिली ना. तशेंच आर्लो घेया. ही खंय अजापाची आर्लो. मागीर दुसऱ्यो आर्ल्यो कित्याक तर अजापाची एकच आर्लूक आसूंक जाय आसली न्ही. उरल्यार आर्लूक आसूंक ना. आतां कितल्योश्यो आर्लूक आसात. सांतांच्यो आसात, सायबिणीच्यो आसात आनी कितें. पूण अमकीच एक अजापाचें कशी जाता. हाच्या आदी हांवें सांगूं नाय अजापाक करची कोणें. आर्लू करताय. आर्लू करिना. तो सांती करिना, सांतिनी करिना, सायबिणी करिना. अजाप करची पदवी देवाक मात्र आसा. आनी कितें करचें? सांतांनी, सांतिणींनी आनी सायबिणीन आमचें पसत देवा कडेन मागचें. तें बरें आसा मागचें. पूण अजाप करता तो देवाचे आर्लूक आसाय. देवाचे आर्लूक आसाय. ती तर आसली जाल्यार हांव म्हणटा आसलो बरें. ती ना. देवा वोवपाची ना. खंयच्याय सांता सांते म्हणजे मागीर वो खंय वो खुरीस अजापाचो खुरीस अजापाचे आर्लूक हे व्यापारीकरण ताच्या नांवान विक्रो जाता. लोक घेता. साद्या लोकांक दिसता अजापाचो खुरीस घेतल्यार म्हज्या घरांत म्हाका बरें जातालें. अजापाचे आर्लूक हांवें म्हज्या गळ्यांत घाल्यार कांय तशें ना. तसलें कांयच ना. हें फितीसपण मात्र न्ही. हें व्यापारीकरण हें हांव दामून सांगता. देव बरें करूं फादर. आतां ह्याच विशयाचेर इल्लेशें चिंता पाठयतना विशेष रितीन आमी सांगचें भक्तीपण, फितीसपण आनी विधी. आनी तुमी केदाराय सांगतात विधी आमकां इम्पॉर्टंट न्ही, ताच्या बदलाक मिसळून आसलें भक्तीपण तें वर्तें म्हूण. ह्या विशयांत तुमचे अभिप्राय कितें फादर? हांव विधी आनी आध्यात्मिकता, रिच्युअलिजम वर्सस स्पिरिच्युअल असो करता. जेजू आयिल्लो आमकां आध्यात्मिकता शिकोवंक.
जेजून पळयात चडश्यो विधी पाळोवंक ना. तुमी पळया ताका जुदेवांनी ताच्या शिसांक म्हणलें तुमचो मेस्त्री जेवणा पयलें हात धुयना अशें कितें म्हणल्याक जेजून कितें म्हणलें? जेजून म्हणलें जें खाण भितर वेता तें ताका म्हळ्यार करिना. म्हळ्यार जेजूचो अर्थ असो न्ही जेवणा पयलें हात धुयनाका कसलेंय म्हेळें जेवण जेव असो अर्थ न्ही. पूण जें कितें तूं जेवताय पळय तें तुका म्हळ्यार करिना. पूण जें कितें तुज्या भितरल्यान येता राग, द्वेश, क्रोध आनी मत्सर ताका आमी गोंयांत नसाय म्हणटा, वांकडे चिंतप, पोजडे चिंतप हें तुका म्हळ्यार येता. पूण जेजून ते विधी जुदेवांचे अनेक विधी आसले. साबाताच्या दिसा शेनवारा तुवें कितल्योश्योच गजाली करूंक ना, देखीक कोणाची पिडा बरी करूंक ना. पूण जेजून केलें न्ही. आनी जेजून म्हणलें न्ही खंयचें गरजेचें मनशा खातीर साबत केला, साबाता खातीर मनीस न्हय. आनी एका पिडेस्ताक एक बरी करणी केली तर जाल्यार तूं कितें वायट जालें जेजून तांकां अशें रागान सांगूं ना, सांगलां न्ही. म्हणटच आध्यात्मिकते खातीर जेजू आयिल्लो. पूण आमी कितें केलां जेजूची आध्यात्मिकता सापळ्या ती सोडली आनी विधींनी घुस्पट रावल्या. हजार विधी, त्यो विधी ह्यो विधी करूंक जाय. कित्याक करूंक जाय आमकांच खबर ना. हाच्या आदी तुमकां सांगलां हांवें, आतां परत्यान सांगता. देवी काकुळजेचो तेर्स म्हूण आसा. ताचे विशीं म्हजो कांय विरोध ना, कित्याक कितलेशे प्रकारचे तेर्स आसात. जेजूच्या पवित्र काळजाचो तेर्स आसा, दुखी सायबिणीचो तेर्स आसा, आमचो सदांचो तेर्स आसा. तें पुस्तक बरें आसा. तसो हो एक आनीक तेर्स. पूण तो दनपारां 3 वरांचेर जाय. कित्याक म्हूण विचारल्यार जेजूकय दनपारां 3 वरांचेर ताणें प्राण सोडलो. म्हणजे तो प्राण सोडटना हांगा कोण घडयाळ घेवन बसलो वय? घडयाळांचो ना त्या वेळार. पवित्र पुस्तकांत तशें आसा वय. सुमार 3 वरांचेर. ते सुमार 3 वरां म्हूण सांगल्यार ती 2:45 जावं येतात, ती 3:15 जावं येतात, वा 3:30 जावं येतात. कित्याक साद्या लोकांना ती कितें वरां मिनटां सेकुंडांत सांगना वेळ न्हय. म्हणटच तो त्या वेळार 3 वरांचेर म्हणल्यार रेकॉर्डिंग ना. चिंतुया जेजून 3 वरांचेर जेरुजलेमांत प्राण सोडलो म्हूण चिंतुया. तांची 3 वरां आनी आमची 3 वरां एक वय ना, फरक आसा. फरक आसा न्ही वेळांत. मागीर हांगाचे तुमी 3 वरांचेरूच जायचे. कित्याक परत्यान ते फितीसपण जातात. आतां देवी काकुळचो तेर्स थोडे जाणां सकाळीं करतात, कोणी राती करतात. तें बरें आसा. हांव तुमकां आनी कांय सांगचें ना, तें बरें आसा. ना दनपाराच्या 3 वरांचेर तो म्हणूंक जाय म्हणना जाल्यार त्या तेर्साक तेर्साचो फळ मेळना. तें कसलें फितीसपण आतां हें जेजूच्या नांवान, काकुळदार देवाच्या नांवान आमी देवाक करचो व्हडलो अपमान म्हणटा. आमचो देव काकुळदार, ताका तुज्या तेर्सा प्रासी तूं जाय. तुजें काळीज कितलें नितळ आसा. काकुळचो तेर्स आमी केलो. म्हज्या दुस्मनाक हांव बगसूंक तयार ना, ताच्या कडेन उलोवंक तयार ना. ताणें उलयल्यार हांव उलोवंक तयार ना. मागीर हाका कितें म्हणटात तुमी? दैवी काकुळचो तेर्स म्हणलो म्हणून म्हज्या जिवितांत काकुळट वाडली वा इल्लीशी तरी आयली? येवं ना मग फितीसपण, पुरतें फितीसपण. पण ह्या गजालीचेर आमी पात्रिनी लोकांक शिकोवन दिवंक जाय. फितीसपण आमचें सगळीं एकच फावटी वेचें ना, पूण तें उणें उणें करूंक जाय आमी. कित्याक वर्सांचें फितीसपण एका थोड्या दिसांनी काडूंक जायना. ताकाय वेळ लागता, हांव मानून घेता. पूण तें आमी उणें करूंक जाय. आनी आध्यात्मिकता सापळ्या ही जेजूची, ती वाडोवंक जाय. जेजूची आध्यात्मिकता सोंपी. मोग कर, दुस्मानाचो मोग कर, ही आध्यात्मिकता. दुस्मानाक बक्षी जेजू म्हणटा, ही आध्यात्मिकता. तुजो पेलो कोण? शेजारी न्ही. घरची एखाद्याक पडलो तो तुजो शेजारी, ताका तूं पाव.
जात कात धर्म लिंग शिकप वटार संस्कृती कांयच पळयनाका. ही आध्यात्मिकता. सेवा आध्यात्मिकता. हांव म्हजें व्हडपण उलयना, हांव ल्हान जाता, खालतो जाता. ही आध्यात्मिकता. ही आमी लोकांक शिकोवंक जाय आनी पयलीं आमी पाळोवंक जाय. हांवें ती पयलीं पाळोवंक जाय. हांवें लोकांक शर्मा जाल्यार जायना. म्हज्या जिवितांत लोकांक ती पळोवंक जाय. जी कितें हांव सांगता पळया ती आध्यात्मिकता तांकां म्हज्या जिवितांत ती दिश्टी पडोवंक जाय. ती आध्यात्मिकता आमी मागीर दुसऱ्या मदें वांटून घेवंक आसा. आमी तें करता वय, आमी सकाळ फर्मावचें दुसऱ्यांक, तूं हें कर, तूं तें कर. लोक आतां तें मानून घेवंक तयार ना. आध्यात्मिकता आमी शिकयल्यार आमी तें ल्हानपणा भुरग्यांतावन सुरवात करूंक जाय. ल्हानपणांतल्यान आमी भुरग्यांक आध्यात्मिकतेला तातूंत ती वाडोवन येतात. मागीर ती तांची एक संस्कृती जाता. आध्यात्मिकता आमची एक संस्कृती जावंक जाय म्हणटा हांव. मागीर तुका ती आध्यात्मिकता कोणें तर विचारलें, विनोद बाब तुमी कोणेय तुमकां टिका केल्यार तुमी सदां हांसूनच तें काडतात, रागार जायना न्हू. तुमी म्हणटा अशें गे, म्हजी संवयच ती. ती तुमची संवय जाल्ली आसा. तुमकां कोणाचो आतां रागच येना, संवय जाली म्हणटा. कशी जाली ती संवय? आध्यात्मिकतेक लागून. ताचेर आमचो भर आसूंक जाय, इतलेंच म्हाका म्हणचें आसा. फादर, आता तुम्ही सांगले आध्यात्मिकता आणि फितिसपण, आणि ह्या फितिसपणाच्या विशयान जागृती उठोवचे प्रधान काम आमच्या पाद्रींनी करूंक जाय म्हणलो एक तुम्ही एक संदेश दिलो. ताचे सांगताच म्हजें एक चिंता अशें आसा की केवळ पाद्री तावन मात्र ही जागृती उठता की आमच्या चिंतपाते म्हळ्यार आमच्या सर्वांच्या चिंतपाते, आमच्या क्रिस्तांव चिंतपाते ह्या फितिसपणांतून भायर येवंक खंयच्या रितीर सामान्य लोकांक एक तुमचो एक अभिप्राय आसा फादर? पळया, सामान्य लोक पळय हाचेर चिंतिना. चडसो आमचो लोक चिंतिना. आमचो लोक कितें जाणा पळय, उरले सक्कट गजालींनी ते जाणकार आसतात. कंप्युटर म्हण घेया, फोटोग्राफी म्हणा, संगीत म्हणा, नाच म्हणा, खंयचोय विशय तुमी घेया, आमचे लायक जाणकार मनीस आसात. धर्माच्या मळार येताना पळया ते पुरते नेणारे म्हणटा, नेणारीच. कित्याक ताचे विशीं ते चिंतिनात, वाचिनात. वा ह्या विशयांत कोण जाणकार आसात तांचे कडेन वचनात. एक भासाभास हांव आतां कोणीच करिना अशें सांगूंक सोदिना. आतां येता आमचे लायक आतां इल्ले इल्ले चिंतूंक लागलात. पूण कितें आसा, पूण ते उलोवंक तयार ना. आमी कित्याक उलोवचें ते आसात न्ही, ते पळोवन दीत. पळया परत्यान ते तांणी पाद्रींचेर लोटतात ती जबाबदारी. आतां लायकांनी शिकोवंक जाय. लायकांनी देवशास्त्र शिकोवंक जाय. हांव म्हणटा थियोलॉजी शिकोवंक जाय. दुसरी ह्या विशया संबंदांतलीं पुस्तकां वाचूंक जाय. जाणकारांचे तांची बुधवार घेवंक जाय तांणी. आनी तेन्ना मात्र ही जबाबदारी फकत पाद्रींक मात ना, ह्या मानून घेता माद्रींक मात ना न्हय, ही जबाबदारी आमकां सगळ्यांक आसा. पूण जेन्ना आमकां हें शिकप वाडटा, कसलें शिकप? संवसारी शिकप मात्र न्हय, आमच्या धर्मा विशीं, बायबला विशीं, आमची स्पिरिच्युअलिटी कितें, आध्यात्मिकता कितें क्रिस्तांवाची, हाचेर अभ्यास जाता. चड आनी चड शिकप जाता. आनी मागीर तें आमी जियेता. मागीर आमी जें कितें आमी जियेता तें दुसऱ्यांक येता न्ही, दुसऱ्यांक तापशीन पावता. पूण ताचेर आमी भर दिवंक जाय. आतां लायकांक देवशास्त्र अशें भारतांत पयलें नासलेंच, परगांवांनी आसा. आतां हांगा सुरवात जाला, ती एक बरी गजाल. पूण बेश्टें शिकल्यार पावना, तें मागीर पुस्तकी गिन्यान जाता, तें पावना. पुस्तकी गिन्यान पावना. तूं कितें शिकताय पळय ताचेर नियाळ कर्ण तें तुज्या जिवितांत तुवें आपणावंक जाय, तें येवंक जाय. तेन्ना मात ती आध्यात्मिकता जाता. नाजाल्यार तें फकत माहिती, इन्फॉर्मेशन जाता. आमकां इन्फॉर्मेशन फकत नाका, आमकां जाय जाणवाय, दैवीक जाणवाय, विजडम ही जाय. ताचेर आमी आमच्या
लायकांक तरबेज करूंक जाय. सो थँक्यू फादर, देव बरें करूं. आतां आमी दोनी कुशीन एक नदर भोंवडायली. एक पाद्री याजक आतां खंयच्या रितीची जागृती जाय, जे लायक आतां कशें एक जागृती उठाचें म्हणून सांगलें. आतां परत आमी ह्या कार्यक्रमाच्या निमाण्या हंतार येतना परत्यान हांवें सांगचें आध्यात्मिकता आनी भक्तीपण तें आमच्या सादारण आमच्या इगर्जाच्या मुळांतून प्रारंभ जाता, इगर्जेतून प्रारंभ जाता. पूण आतां आजकाल अशें एक आयकोनचे एक विशय आसा कितें म्हूण सांगल्यार असल्या जागे, इगर्जेचे असले जागे, आध्यात्मिकता जावचे जागे व्यापारीकरण थंयसर जाला. ह्या विशयांत तुमचे अभिप्राय कितें फादर? व्यापारीकरण जाला न्ही, आनी भरान चलता, भरान चलता. एक पळय, नांवां घेना जाग्याची, मनशाची तरी घेच ना. थंय वचून थंय उदक आसा, खंय आसा कितें एक उदक आसा थंय. तें उदक लोकांनी हाडल्यार म्हाका समजूं येता. तें बोटलींनी भरन ताका मागीर मोल. तें थंयचें उदक हाडलें, हांगा उदक ना. तें उदक रचलो देव आनी हें उदक रचलो देवच मू. तें उदक पवित्र आनी हें उदक अपवित्र वय. हें फितीसपण न्ही, हें व्यापारीकरण, पयशे करचे. मागीर तेल पळय, गोंयांत एक कडेन अशें जातालें. लोकांक सांगचें एकल्यान तेल हाडा म्हणून. लोक घेवन येतालो. फुक्याक तेल मेळ्ळें, हांगा ते बोटली मात मोलाक घेवच्यो. तातूंत बोटलीन घाले, मागीर ते विकचे लेबल करून. हय, ताका मोल. अरे, तूं फुंक्याक दिता जाल्यार म्हाका समजूं येता आसलें एक बाबा तूं. पूण हांव म्हणटा तेल पळया, हांगा इगर्जेंतल्यान विकलें म्हणटच तें पवित्र जाता गी तें. आतां इगर्जेंत तेलां पवित्र करतात, विसायब करता. क्रिस्मसचें मीस म्हण आसा, तें पवित्र तेल. म्हळ्यार पावतेन दिवचें तेल, क्रिस्मस दिवचें तेल आनी पिडेस्ताची माखणीक साक्रामेंताचें तेल जाता, तें पवित्र. तातूंत म्हाका कांय ना. थंय व्यापारीकरण ना. तें विकिनान तें इगर्जांक फावीत जाता. पूण हें आसा पळया, पुणशेत म्हणा, नाजाल्यार खंय कॅरिझमॅटीक रितीर जातात, नाजाल्यार आनी कसले रितीर जातात, तातूंत थंय असल्यो गजाली येतात व्यापारीकरणाच्यो. मिठाच्यो जाल्यो, पयलें सांगलां, मीठ येता, उदक येता, तेल येता, मागीर आनीक आसा. आतां सुरवात जाला. तशें एक बांदचो एक नाडो मेळटा. त्यो चलयो आतां पांयांक एक नाडो घालून दुसऱ्या धर्माचे पळयता गोंयांत भोंवतात. ती कित्याक भोंवतात हांव जाणा. आतां क्रिस्तांव लोकांचें सुरू जालां. पांयांक एक नाडो बांदचो. हाताक एक जालो, पांयांक एक नाडो. म्हळ्यार तो सुताचो नाडो बांदतच तुका राखण मेळटा. कितें संबंद आसा त्या नाड्याक आनी हाका? तुवें हाडलो थंय ताण मोलाक वय मू. खंय तरी सांगलां वय. कितें गरज आसा हाची कितें गरज आसा? काय नाडो काय तुजी अस्मिताय? आतां जसो कुरीस तूं घालताय गळ्यांत, ती अस्मितायची करूं म्हणलें हांवें आमची. पूण नाड्याक आनी क्रिस्तांव धर्माक कितें संबंद आसा? आनी ते विकतात, फुक्याक दितात वय तुका. फुंक्याक कांयच ना थंयसर. अरे 1 लाख पयशे. आनी पळया इतलेशे तेलाक तूं आंगडीत वचून हाडलें जाल्यार तुका तें तेल कांय एक 20 रुपयांक 30 रुपयांक मेळत. तें तेल हांगा 100 रुपये. आनी उदकाचें मोल पळया बाटलेचें 50 रुपया पर्यंत हांवें पळयलां. उदक तुका तें फुक्या मेळना. लूड शारांत तुमी वचा. ओके. थंय जराशें वयर चाल येता, दोंगरांतल्यान उदक येता. तुका जाय जाल्यार व्हर. कोणीय तें विकेना. हांवें पळयलां दोळ्यान. लोक आपले भावनेन आमी लूड शारांत आयले, हांगा जायते अजापांक काडटात सायबिणीक लागून. देखून तें उदक बोटलींनी घेवन येतात, कॅनांनी घेवन येतात. तें तरी म्हज्यान समजूं येता. थंय व्यापारीकरण ना.
कोणे म्हणे ते पितीस्पॉण म्हणयेत. कळ्ळें न्हय वय. पण व्यापारीकरण ना थंय. पण आमचे हांगा व्यापारीकरण कितलें व्यापारीकरण जालां इगर्जे वाठारांत. मागीर पळय सांगा. आरे वता आमच्या पळयात इगर्जे कोणें दान दिलें. दान दिल्लें कोणाक? देवाक. मू इगर्जेक म्हणल्यार देवाक वय मू. हां वय. देवाक तूं कितलें दिताय तें उणेंच. कितलेंय दी तूं, देवाक तें उणेंच. पूण तूं तुजे तांकी प्रमाणे तुजे कुशे प्रमाणे कितें दान दिता. बरें आसा. आदी नांवां वाचून सांगतालीं. कोणें म्हणलें नांव नाका तर नांव वाचून सांगना. आतांय ती परंपरा आसा. बरें आसा. आतां पळया फेस्तांक मुर्दोम कितले मुर्दोम पळया. कितले मुर्दोम. ही हांगा आसा ही परंपरा. गोंयांत ना. मुर्दोम हजारांनी. मागीर वाती. हांगा म्हजो आनी खर विरोध. पयले कोणें चड पयशे दिल्ले पळया ताचें नांव वाचून सांगलें. ताका बरी मोठी वात आनी सोबीत ती सुंगरां डेकोरेशन केल्ली मोठी वात दिली. दिवन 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 आयली न्ही. मागीर 500 रुपये दिल्ल्याक वात आयली. एक बारीक वात एक दिली. आमी कितें करता? व्यापारीकरण जालें. इगर्जेन आमचो भेदभाव न्ही. एकट्यान 500 रुपये दिले म्हूण चिंत्या. त्या मनशाची परिस्थिती कितें ती आमी पळोवंक नाका. परत्यान हांव जेजूचो उल्लेख करता. जेजू जेरुजलेम मंदिरांत बसलो आनी थंय तो पेटयेंत लोक कितें घालता ताचेर ताजी नदर आसली खंय. आनी लोक येवन घालतालो. आनी एकटी विधो स्त्री आयली आनी तिणें तिचे कडेन आसले 2 दुडू कितले सगळे तांब्याचे कसले आमी जाणा घाले. आनी जेजू म्हणटा उरल्यांनी आपणा कडेन चड आसल्यांतले थोडे घाले. हिणें आपणा कडेन आसले सगळे देवाक दिले. आतां 500 रुपये दिता तो मनीस. तो आतां ग्रेस्त मनशान 500 रुपये दिले जाल्यार तें उणेंच. पूण एका दुबळ्या मनशान ताका दिसाची जोडच 500 रुपये म्हूण चिंत्या. आनी ताणें ते 500 रुपये घाले जाल्यार तें व्हडलें न्हय तें. कित्याक ताका मेळटात दिसाक 500 रुपये. तेच तो एका दिसाची जोड तो दिता. ताका कित्याक आमी भेदभाव करून उणें आनी ते सक्टा मुखार. हें सक्टा मुखार जाता इगर्जेंत. फेस्तां परबांक कितलो लोक येता. मागीर त्या मनशाक एक लज जायना. म्हळ्यार इगर्ज आसा दुसऱ्यांक लज करूंक वय वा मान करूंक. कोणाकच वाती दिनाकात तुमी. हांव म्हणटा वाती दिनाकात. दिवची गरज ना. दितात वय दितात. आदी आमचे इगर्जेन व्हडल्या फेस्तांक आसली. हर एका कुटुंबाक एक वात मेळटाली. म्हज्या भुरगेपणांत बारीक एक वात. सगळ्यांक एकच भेदभाव ना. कोणें वचून घेवन तशें करा न्ही. दिवंकूच जाय जाल्यार दिवची गरज ना म्हणटा हांव. कित्याक तुवें दिल्लें दान देवाक दिवचेंच आसा न्हय वय. ना वय थंय दवरा आनी सांगा अरे दवरलात वाती मानाच्यो वाती. कोणाक जाय ताणी व्हरयेत म्हूण. कोण जाय तो व्हरता. कळ्ळें वय. आसा. आतां वाती म्हणटाना आनी एक विशय सांगून हांव सोंपयतां. आमच्या लोकांचें एक हें हाका फिकीसपणगी हें नेणारपणगी वो दाखोवंगी कोणाक हांव नेणा. वाती जोडोवच्यो. थंय ही म्हाज्या मुखार इतल्यो वाती पेटोवच्यो. अरे तूं एक वात पेटयताय तें म्हाका समजता. इतल्यो इतल्यो वाती हाडून ते पेटोवच्यो. मुखार कित्याक ताचो हें स्वात पयले सुवातर इतलें तूं मेणाचो देसवाट थंय तो दवर काळें जाता आनी तें जाता. तेच पयशे तूं तुज्याच गांवांत कोणाय दुबळ्याक आदार कर न्ही. तुवें वाती इतल्यो जळयल्यो म्हणून देव व्हड जायना आनी जळोना म्हूण देव ल्हान जायना. खंयच्याय सांतांनी म्हाका वाती जळय म्हूण सांगलां वय. सांगलें हांव नेणा आनी सांगलें जाल्यार हांव ताका सांतच म्हणचो ना. तूं कसलो सांत तर. पण असल्यो गजाली आमचो लोक करता. हे परत्यान
हे फितीसपण आनी ते वा ते विकतेल्याक धंदो व्यापारीकरण जालें न्ही. हे सगळे तत्व आसा. आनी ते कोण तुमकां सांगलें आदल्या फावटी हांवें सांगलां रोमांत थंय गेल्यार खंय हे रोमांतान हाडलें कोंत रोमांतान हाडलें. आशीर्वाद घालले. अरे पाप साहेब खंय पाप साहेब आसा थंय वयर तो कितें एक कोंताचेर आशिर्वाद घालता वय थंय ताणें आशिर्वाद घाल्ले थंय असल्या की सगळ्या संवसाराक ताजें बेसांव तें. पूण ना मागीर थंय विकतले आसात ताजें मोल चड थंय कोंतान घेतल्यार ताजें मोल चड कित्याक पाप साहेबाचे आशिर्वाद घाला. आनी गोंयची गजाल तरी सांगला हे सांप्राज सावरेचे कुडीक ती कूड न्हय रेलीक ताका लायिल्लें थंय लावंकच तुका मेळना पयले सुवात वयर आसा. पण सगळें व्यापारीकरण जालां आमच्या कथोलीक धर्मांत. कथोलिकांत हातूं ना प्रोटेस्टंटा मदें हें ना आनी बिलिवर्सां मदें कितलें आसा हांव म्हज्यान सांगूंक जायना आसा ना. पूण प्रोटेस्टंटा मदें ना. उलटें जाल्यार ते तुका बायबल फुकट दितात तुवें विचारल्यार दितात. एक फावटी विचारना जाल्यार ते वांडटात. नवो तेस्तामेंत तरी वांडटात. पूण थंय व्यापारीकरण ना. आमच्या कथोलीक धर्मांत हे व्यापारीकरण जालां पळय हें बंद जावंक जाय. हें बंद जावंक जाय. देशीच्या वडिलान विरसापेना तूं घट रावंक जाय आनी ताकीद दिवंक जाय. असलें व्यापारीकरण आमची गरजेन न्हय. आमी करतात मागीर लोक करचो ना वय. कित्याक लोक करचो ना अरे आमकां पयशे जाय मू मागल्यार आमचो लोक उदार आमचो लोक कथोलीक लोक उदार मनाचो. तातूंय आमचो कोंकणी उलोवचो लोक आसा पळय हो चड उदार लोक दिता. हांवें ताचो अणभव घेतला. आमी असल्यो गजाली करची गरज ना. धर्म वापरचो जेजूक वापरचे सायबिणीक वापरचे सांतांनी वापरून अशें नाका. हें व्यापारीकरण जे मेरेन बंद जायना तर आध्यात्मिकता म्हणली आसा पळय जेजूची जी स्पिरिच्युअलिटी आसा पळय ती वयर सरची ना. बघा आता तुम्ही अपूर्वयेन ह्या व्यापारीकरणाची एक कूस आमच्या वीक्षकांच्या मुखार तुम्ही उक्ताडायले. आनी एक म्हजी थोडी एक ऑब्जर्वेशन्स आसात तुमच्या लागीं सांगूंक. आमच्या आतां थोडे पोनशेतां आसात भारतांत. त्या पोनशेतांत एक रिवाज आसा. आतां तुमी सांगले सायबिणीच्या नांवान पितीसपण व्यापारीकरण जावचें म्हण सायबिणीक कापडां दिवचें म्हण एक आसता. चडावत चड सायबिणीचे भक्तीक थंयसर येवन सायबिणीक कापडां दितात. ताचे उपरांत त्या कापडाचो येलम म्हणून आसता हराज हाकूद म्हण आमी सांगता. तें एका रितीचें व्यापारीकरण न्ही तें वय तीं कापडां दुबळ्याक वाटात न्ही. सायबिणी कोणें कापड हाडलें म्हाका समजूं येता. ताच्या एका भावार्थान ताणें सायबिणी म्हणून कापड हाडलें बरें आसा. ताच्यानी येयलो कित्याक परत्यान पण पयशे करूं दुबळ्यांक वाटात. आनी जर त्या फिरगजेत वा त्या वाठारांत क्रिस्तांव ना आनी कोणाक तरी सायबिणीच्या नांवान वाटात न्ही. आसा न्ही दुबळो लोक आमचो आसा न्ही. तशेंच जेवणा खाणाच्यो वस्तू आयल्यो म्हूण चिंता वय मस्त येतात आयल्यो आमकां ताची गरज ना. वांटात दुबळ्यांक सायबिणीच्याच नांवान वा कोण सांताच्या नांवान आयलां आसतलें वांटात. हांव म्हणटा परत्यान ताची येलम करनाकात. पयशे जाय तें सांगता न्ही हांव. हर एक गजाली पण आमचें व्यापारीकरण इतलें वाडलां. ही एक खरीच दुखाची गजाल हांव म्हणटा. दुखाची गजाल लजेची गजाल. हातूं म्हाका दुबावच ना हें सांगू आनी म्हाका भिरांत येना हें सांगू. सो देव बरें करूं. भोव अपूर्वयेन आज आमी 3 विशयाचेर एक भासाभास हांगासर चलयली आनी ती जावन आसा पितीसपण आनी तशेंच भक्तीपण आनी व्यापारीकरण. आमी पयले चिंतून आसले एका नाण्याची 2 मुखां पूण आतां एका नाण्याची 3 मुखां एकामेका मिसळून आसले एक वर्तें सत तुमी आज तुमच्या एका माहितीद्वारे आमच्या दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या पळोवप्याच्या वचेर तुमी उक्ताडायलें. देखून आमी तुमकां बरयल्ल्या काळसान देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच मुखल्या एपिसोडांनी आमच्या समाजीक आमच्या भावार्थाक आनी जागृती हाडचे तसले
एपिसोड्स हांगासर आमी आमच्या दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलांत करूंक येवजिला आसता. ह्या येवजणेक तुमचो निरंतर मोठो पाठिंबो आमचे संगी आसून दी म्हणून आमी तुमचे लागीं विनंती करता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय देव बरें करूं. आसतलोच परत्यान उलयतना कितें जाता कांय गजाली विसरता. परत्यान आनीक पळय पिथीसपणाचें सांगता. सांगा फादर. ती म्हण सांगल्यार आमकां अशें वाचूंक मेळटा. इगर्जेंत तशें ऑफिशियली सांगलें ना. लूर्ड शारांत खंय सायबीण एका दिश्टी पडली बेर्नार्देस सुबेरूक. बरें आसा. तिणें म्हणलें खंय तेर्स म्हणात म्हणलें खंय. बरें आसा. सायबिणीन खंय तेर्स म्हणलो आनी थंय आतां म्हजें पिथीसपण हांव सांगता. तूं पिथीसपण येता थंय. सायबिणीन कसो तेर्स म्हणचो म्हाका सांगात पळया. आमच्या बापा मागणें सायबिणीन म्हणयेत. कित्याक जेजून शिकयल्लें मागणें तातूंत देवाक मान आसा आनी आमच्यो गरजो न मान मरे मागणें सायबिणीन कशें म्हणचें. साद्यच ना. तिणें तिकाच म्हणचें गे न मान मरे कुरपेन बरलेलें. अरे ते दुतान म्हणलीं तीं उतरां सायबिणीन न मान मरे म्हणूंक साध्यच ना. आनी मागीर पळया संता मरे म्हणा मागेन मरे. अरे ती आपणाकच मागेन मरे म्हणटली की. तिणें म्हणलें हांव स्वाम्याची चाकर्ण. इतली ल्हान जाली आनी तिणें खंय भुरग्यां सांगाता तेर्स म्हणलो. अशें सांगलें जाल्यार आमी लोकांक वयवण दिसता. आनी हें पिथीसपणच परत्यान सायबिणीन तेर्स म्हणूंक ना. सायबिणीन मागणें करूंक सांगलें म्हणल्यार हांव मानता. सायबिणीन तेर्स म्हणत म्हणलें जाल्यार म्हाका कांय म्हणचें ना. पूण सायबिणीन तेर्स म्हणलो म्हणटा पळया हें आनीक पिथीसपणाचें कितें म्हणया तेंगशी हायट आमच्या कथोलीक लोकांची हें बंद जावंक जाय. देव बरें करूं फादर. भोव अपुर्बायेन विविध विशयाचेर तुमी आज भक्तीपण पिथीसपण आनी व्यापारीकरण हाचेर तुमी उजवाडपाक येयलो आनी ह्या आमच्या एका भासाभास कार्यक्रमा द्वारे आमच्या पळोवप्याक एक वर्तो फायदो जालो म्हणून सांगच्यांत कांयच दुबाव ना. देखून परत एक फावटी सर्व आमच्या पळोवप्याच्या नांवे हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू फादर. धन्यवाद. तुमकां देव बरें करूं. तुमकांय देव बरें करूं. मोगाच्या विक्षकान भोव अपुर्बायेचो भासाभास कार्यक्रम तुमच्या मुखार आतां प्रसार जाले. हांगासर ह्या विशेष कार्यक्रमांत आमच्या संगी हांगासर संपन्मूल व्यक्ती सावन भोव अपुर्बायेन पिथीसपण भक्तीपण आनी व्यापारीकरण ह्या विशयांत भोव अपुर्बायेन ताची माहिती वांटून घेतल्या. आमच्या तुमच्या सर्वांचे मोगाचे मानादीक दोतोर प्रताप आनंद नाईक पयशिल्ल्या गोंयांत जावन हर एक फावटी ते हांगासर येतात आनी सबार एपिसोड हांगासर आमी तयार करता. तांच्या अभिसावा खातीर आनी तांच्या बऱ्या भलायके खातीर निरंतर मागोवंक हांव तुमचे लागीं विनवणी करता. आनी हो एपिसोड तुमकां बरो लागलो तर खंडीत जावन ह्या एपिसोडाक एक लायक दिया आनी हो व्हिडिओ तुमी हेरां संगी शेअर करा. आनी तशेंच ह्या एपिसोडा विशीं तुमची एक प्रामाणीक अभिप्राय कमेंट बॉक्सांत तुमी बरया. आमचो आनी तुमचो मोग असोच आसूं दी. हांव विनोद गंगोळी बरयल्ल्या काळजान तुमकां म्हणटा देव बरें करूं.